State BJP President Sadanand Tanavade has welcomed the decision of the Chief Minister Pramod Sawant to give free water to each household up to 16,000 litres. He reasoned that giving free water will reduce water wastage. He was speaking on the sidelines of the death anniversary commemoration of former Prime Minister Atal Bihari Vajpayee. He recalled that the three-time former Prime Minister was the first President of the BJP. Tanavade recalled how BJP came to power in Goa in 2002 after Vajpayee had a massive rally in Goa. ऐसे एक खरे अर्थाने एक बड़े तरह के डिसीजन का मुख्यमंत्री 15 अगस्त चा भारत स्वतंत्र दिनाचा निमित्तान डिक्लेअर करने आसा की संबंध गोयकारांक गोयच्या सगळ्या घरा भितर जेंच्या घरान मीटर आसा अशा सगळ्या घरा मीटर जेंच्या घरा आसा अशा सगळ्या उदकाक लागून अप टू 16,000 लिटर पर्यंत ते पर कनेक्शन बील जावचें बील जातलें पण तें झिरो बील जातलें आनी ताका लागून एक बरें डिसिजन डॉक्टर मुख्यमंत्री आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यानी घेतिल्लें आसा कारण ज्या ज्या वेळाचेर गोंया भितर भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आयलें त्या त्या वेळाचेर प्रत्येक वेळार जें कितें दिवपाक जाय लोकांक लागून जें कितें सोशल स्कीम करूंक जाय तें भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केल्लें आसा हाच्या पयलीं दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजण आसत लाडली लक्ष्मी आसत ग्रह आधार आसत ह्यो अश्यो कितल्यो तरी येवजण्यो ज्यो आसात हे भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केल्ल्यो आसा आनी आज सुद्दां एक बरें डिसिजन सरकारान घेतिल्लें आसा तातूंतल्यान एक सर्वसामान्यांक जें उदकाचें बील जें फारीक करचें पडटलें तातूंतल्यान तांकां सूट मेळटली आनी तातूंतल्यान आनी एक गोश्ट जी बरी जातली जी वेस्टेज जी आसा हें वेस्टेज तातूंतल्यान कमी जातली कारण ज्या वेळाचेर तांकां दिसलें की 16,000 पर्यंत जर उदक हें जर यूज केलें जाल्यार तितल्या पर्यंतच करतले वेस्ट अननेसरी वेस्टेज जी आसा ती तातूंतल्यान कमी जातली जनसंघा नंतर भारतीय जनता पार्टी जेन्ना स्थापन जाली त्या वेळाचे पयले संस्थापक अध्यक्ष भारत देशाचे भारतीय जनता पार्टीचे 3 वेळार पंतप्रधान झाले पयलीं 96 झाले 13 दीस मागीर 98 13 म्हयने आनी मागीर 99 पूर्ण टर्म एक बरे कवी बरे लेखक बरे उलोवपी आनी बरे पॉलिटिशियन जेंच्यांनी सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन वचप पार्टीचे संबंद देशभर पार्टीची सत्ता हाडपाक वेगवेगळ्या संबंद देशभर दौरो करप आसत आनी पंतप्रधान जाल्या नंतर तांच्यांनी सगळ्यांत अजूनय जो याद आमी करतात ते फोर लेनींग जो रोड आसा हे रस्त्याचे हे तांच्याच कारकिर्दीन जाल्ली अणुबॉम्ब चाचणी जी आसा ती सुद्दां तांच्याच कारकिर्दीन जाल्ली आनी ताका लागून एक बरे थोर नेते भारतीय जनता पार्टीचे ज्यांच्यांनी अजूनय आपले ह्या भारतीय जनता पार्टी येदी व्हडली जावपाक लागून तांचो मोठो सहभाग आसा आनी आमी सगळे कार्यकर्ते म्हाका याद जाता की आमी ज्या ज्या वेळार वाजपेयींची सभा जाताली त्या वेळार कदाचीत आमकां मतदान जायनासलें पूण तांच्यो सभा आयकपाक मोठ्या प्रमाणान लोक जमताले गोंयांत जमताले अशें ना पूण देशभरा भितर जमताले आमी तांची सगळ्यांत व्हडली सभा ह्या गोंया भितर त्या वेळार केली त्या वेळाचेर भारतीय जनता पार्टीची सत्ता आयली 2002 केल्ली 2001 मागीर 2001 केली 2002 परत सत्ता भारतीय जनता पार्टीची आयली For Prime Video Journalist William Rodriguez Pancham.